नमस्कार। हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। ज्या बांदावळी कडेन 1991 पयलींचे एक्सायज आनी भलायकीचे लायसन्स आसा ताका CRZ हाचो कायदो लागचो ना म्हूण मुखेल मंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें। 2019 वर्साचो जो प्लेन आसा तातूंत लेगीत सुटका मेळटली म्हणलां। इतल्या म्हणसर दर्याच्या आंगान आसलेल्या नॉन डेव्हलपमेंट झोनांतल्यो गोंयकारांच्यो 5,000 धंद्याच्यो आनी रावपाच्यो 1991 वर्सा पयलीं ताण आसलेल्यो बांदावळी कायद्याच्यो म्हूण परगडच्यो अशें कोंगूटचो आमदार मायकल लोबोन सरकाराक विनंती केल्या। ह्यो बांदावळी गांवठी वस्तू विकूंक गोंयकारां वापरतात म्हूण ताणें सांगलें। तशेंच फाटल्या काळाक लावन पंचायत राज वो TCP कायदोय बदलूंक लोबोन विनंती केल्या। There will be lot of houses like this, more than 5,000 houses in the entire coast within NDZ, which they can do commercial activities. Some of them are doing, some of them are not doing. These are existing structures. These are existing structures which were there prior to 1991, which were small. They have become big. जेन्ना 4 भाव जाता और 2 भयणी 2 भाव जाता ते म्हणटा आमकां सगळ्यांक एक रूम जावो आनी भितर किचन जाय आमच्या माई पायच्या घरान। So they are houses which were small of 50 meters or 80 meters have become 150 or 200 meters. So they should be all legalized. So that is why this part commercial word should come in the amended notification. So what is the documents किती requirement लागतले तिथून part commercial आहे? Part commercial आहे त्यांचे existing घर नो, existing घर house which has to be a letter to be given by the panchayat that this is existing prior to 91 because त्यांच्याकडे record आहे. पण त्यांच्याकडे इलेक्ट्रिसिटी बिल हा, वॉटर बिल हा, त्यांच्याकडे हाऊस टॅक्स रिसीट हा, त्यांच्याकडे गेस्ट हाऊस लायसन्स हा फ्रॉम द पंचायत हा, टुरिझम हा, हेल्थ NOC हा, फ्रॉम डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ, FDA लायसन हा कोणाचे रेस्टॉरंट हा पळय ते, तावेर्नाचे लायसन हा आधी कोणे तावेर म्हणजे बार कोणाचे 86 हा, 82 हा, 89 हा, 90 हा, 91 हा। सो ही सगळी जी लायसनां हा ही गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंटांनी इश्यू केल्ली हा इतली वर्सां। सो गव्हर्नमेंट शुड कम आउट with amendment to all these acts, whether it is Panchayat Raj Act and whether it is TCP Act, retrospective effect and amendment Goa also, and also center is part commercial to CRZ. वेगवेगळे इश्यूज आशिल्ले कोस्टल बेल्टांतल्या वेगवेगळ्या CRZ पासून येता तांकां मिटींग घेतली तांकां ज्यो गजाली ऑलरेडी CRZ 2019 प्लॅन सुरू आसा ते मेळ्या उपरांत तांकां रिलॅक्सेशन मेळटलें आणि आम्ही तशें पळोवंक वचत जाल्यार 1991च्या पयलीं तेंची सगळ्यांची घरां CRZ लागू जावच्या पयलीं 1991च्या पयलीं तेंच्याकडे एक्सायजचें लायसन आसा, 1991च्या पयलीं हेल्थाचें लायसन आसा रेस्टॉरंट चलोवपा खातीर। त्या लोकांक न्याय मेळपाक जाय हें म्हजें स्पश्ट मत आसा, कारण CRZ कायदो येवच्या पयलीं जर तेंचो बिझनस आनी तेंचो जर चालू आसत जाल्यार तांकां ऑफिशियली तांकां मेळपाक जाय। तेज्या खातीर जे प्रयत्न करपाक जाय केंद्र सरकारा कडेन आसत किंवा हांगासर आमकां अमेंडमेंट ते आमी करतले। कला आनी संस्कृती मंत्री आनी कला अकादेमीचो प्रेसिडेंट गोविंद गावडेन कला अकादेमीचो नवसोडणीचो जो वावर केला ताची टिका कोत्तात ताका जाप दिल्या। कला अकादेमीन चडांत चड कार्यावळी जातिल्यो तातूंतल्यान अकादेमी टॅक्निकल नोदरेन अदीक बरी जातली अशें लेगीत ताणें सांगलें। फुडें पळयात। जो आसा ते कितले घेवप आनी कितलो फास्ट तो पिकअप करतलो ताजेर अवलंबून आहा। पण डेफिनेटली हो जो सावंडाचो विशय जो आसा तो हांव वारंवार फ्रिक्वेंटली ताका इट इज नॉट इंडियन अवेलेबल ना, इट हॅज टू कम फ्रॉम द एब्रॉड आनी त्या प्रमाणे ताजे प्रोसेस तांगेलो सुरू। आय कॅनॉट गिव अ डेडलायन टू द कॉन्ट्रॅक्टर कडेन म्हजे कडेन कांय ना तेन्ना हांवें PWDक जें कितें सांगिल्लें आसा तांकां हांवें सांगिल्लें आसा की 8 दिसां भितर ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी बारीक बारीक गोश्टी एक्सेप्ट सावंड कितें आहा, सावंड ते येवपाक जाय, ते ऑर्डर केल्ली आहा, ताका मॅच जावपाक जाय, ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी आहा तो टॅक्निकली बाजू। पण आज नाल्यार फाल्यां हे जो सावंडाचो जो विशय जो आसा तो आमी कालूच कोणी तरी आमकां सजेशन दिता म्हणून आमी तो घेवना, आमकांय खबर आहा हो विशय आमी गेली 2 म्हयने पयलू आमी घेतिल्ले आसात। मदीं मातशें कितें आसा एक ह्या फावटी थोडोसो तांकां आमकां ऑर्डर दिवपाक मेळना, कोड ऑफ कंडक्ट आहा, हें आसा तें आहा, ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी आहा। बट डेफिनेटली इट वील बी द मेळटा। पळय दुसरी गोश्ट सांगता, हांवेनूय थंय नाटक केल्लें आहा, तुमी नाटक पळयलेलें आहा, तोच सावंड तो कोणाक जर कितें जर कांय गोश्टी आतां तियात्र आसता कितें अशें तियात्र जाले की जाणीन त्याच सावंडाचेर सुद्दां तियात्र केल्लो आहा।
थोडे जाणांनी भायल्यान हाडिल्लो हा सावंड, कारण तांकां तें तशें जाय पडटा त्या प्रमाणे तें केल्लें आहा. सो विशय हांगसर विशय ना. सावंड जो पर्यंत बाकीचे सगळे काही गोष्टी जाग्यार पडना तोपर्यंत सगळे काही गोष्टी वेवस्थीत. पण डेफिनेटली PWD आणि तांचे BOK जो कितें आहा, आतां काही गोष्टी हांवें इनॉग्रेशना दिसा हांवें म्हणिल्लें आशिल्लें, हें सगळें आमकां बारीक बारीक टेस्टींग ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी करपा खातीर थोडोसो टायम लागतलो आनी त्या टायमा प्रमाणे आमकां त्या काही गोष्टी, कारण इट इज अ रिपेर. एक गोष्ट आमी लक्षांत दवरपाक जाय की रिपेर काम ज्या वेळाचेर आमी करता तेन्ना खंय कितें प्रॉब्लेम आहा तो आमकां ज्या वेळाचेर एक्झिक्युशन ज्या वेळाचेर करतले किंवा कमिशन आमकां ज्या वेळाचेर करतले तेन्नाच आमी कळपाक शकता ह्यो सगळ्यो. आनी वास्तवीक PWD ताजी कॅर घेत आसा. त्या संदर्भात PWDक आमी सांगिल्लें आसा ज्यो काही गोष्टी करपाच्यो ते ताणें एश्युरन्स दिल्लें आसा की पर्सनली आमी मॉनिटरींग करून हे सगळे हँड ओवर ऑलमोस्ट आमी 95% ताणें आमकां काम जालें. हे सगळे काही गोष्टी आमकां तेणें ऑफिशियली लेटरू तशें केल्ले आहा. इन्स्पेक्शन करपाक गेलो त्या वेळाचेर अशें दिसलें की मोठी ती म्हणजे एक ती झाडाची ती लांब जी आसा पळय न्ही तें कुसमेना, ती घट्ट जर रावली ती भितर वचना. हांवें ताका पांय सुद्दां मारून पळयलो. सो फर्दर वी हॅव टू टेक केअर. बाबा अशें जर पानां जर पडलीं कशें आसा 1-2 दीस उरलें तें जालें ना, ताका त्यो काही गोष्टी जावपाक शकता. बट हें केन्ना आमी म्हणपाक शकतले की ज्या वेळाचेर परत एखादो पावस पडलो आनी हें जाता काय कितें, कारण आमी पयलेच फावटी ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी केल्ल्यो आसात. आनी दुसरी गोष्ट आतां परत ताका एक सेफ्टी प्रिकॉशन म्हणून आमी थोडेसो जो ओपन जो आशिल्लो ताका आमी आतां हें घालून वॉटर प्रुफींग केल्लो आहा असो ताणें PWD हांवें तें पळयलेलें आसा. ते PWDचे PCचो परवी आसा हें ताणें आमकां कितें आसा, आमकां क्वॉलिटी ऑफ वर्क जाय आनी तें क्वॉलिटी ऑफ वर्क करून घेवपा खातीर कला अकादमी हर तरेचो प्रयत्न करता. तो प्रयत्न चालूय आसा आनी म्हणून कला अकादमीन गेली कित्येक 48-49 सुमार आयटम्स आमी तांकां बारीक एनलिस्टमेंट करून दिल्ले आशिल्ले, स्नॅप लिस्ट दिल्ले आशिल्ले. ते स्नॅप लिस्ट आमी करून तेचे प्रमाणे आमी कॉम्प्लाय करून तेचे करून घेता. एक्चुली सावंड जो विशय जो आसा तेजी म्हाकाय खबर आसा, कारण हांवूय एक नाटककार जावन आसा. पूण ताजेर आमगेलें जो BOQ जो आसा कॉन्ट्रॅक्टराचे तातूंत कांय मिस्टेक ना, कारण कॉन्ट्रॅक्टराक जे BOQ जो आशिल्लो कन्सल्टंट जो आसा आनी हेजी जतनाय आमी बरीच 2-3 म्हयने पयलीं आमी घेतिल्ले आसात. आमकां एक्स्ट्रा थोडोसो स्पिकर जी फ्रिक्वेन्सी जी आसा ती आमकां वाडोवपाक जाय आनी इट इज ऑन द पायपलायन आसा. आनी हें हांवें वारंवार सांगिल्लें आसा की एक 2-3 म्हयने आमकां लागतले कितें पयलीं, कारण हो विशय आमकां तियात्रिस्ट जे आसा तियात्रिस्टा माध्यमांतल्यान सुद्दां आमकां विशय आनी आमी ऑन द स्पॉट आनी क्वीक डिसिजन ताजेर घेतिल्लें आसा. आनी PWDन आपली फॉर्मेलिटीज ऑलरेडी सुरू केल्ली आसा. आतां दुसरें आनी एक गोश्ट आसा तें आमी मान्य करपाक शकता कित्याक इट इज अ सॉफिस्टिकेटेड सावंड आहा आनी तो मॉनिटरींग करपा खातीर तो चलोवपा खातीर जे आमचे टॅक्निकल जे टीम जे आहा ते थोडे मातशें एक्सपर्टिजम लागता. आनी एक्सपर्टिजम लागले कारणान तागेलो तो हात बसना. करा आनी आमकां हँड ओवर करा. फाल्यां सकाळी मागीर कितें आसा आमी खंय धांवतले, फाल्यां सकाळी बारीक इशू काही गोष्टी जाले, फाल्यां सकाळी तुमी कंप्लीट करा जे आमचे पिन पॉयंट्स आसा ते पिन पॉयंट्स केले नंतर तुमी हँड ओवर करा, आमी घेवपाक तयार आसा. हँड ओवर म्हळ्यार काम कंप्लीट जाल्लें आसा. दे हॅव गिवन ऑल द रेलेवंट आमकां NOC BNOC तांणी ऑब्टेन केल्ले आसा. तर बुकींग घेवपाक आमकां कांय इशू ना. तुमकां अशें दिसना की तुमी हो सावंड आनी हो जी एक कला अकादमीची वळख आसली सो हो विशय तुमी लायटली घेतला बी अशें म्हणून हें सगळें जालां? कोणी लायटली घेतला? तुमी कित्याक म्हणजे हें जे सगळी प्रोसेस फॉर्मेलिटी बी ज्यो आसल्यो अब्रॉडच्यान येवपाचे बी ते हो सावंड हालोवचे पयलीं सगळें जावपाक जाय अशें दिसनासलें तुमकां? ते हांव कन्सल्टंट न्ही बट एज अ मिनिस्टर म्हणून तुमचेरूच ब्लेम येतलें. जर तुमी टेक्निशियन सुद्दां म्हणटा तो एक्चुअली जर तांकां सारकें जर हें जायना तो अरे सुरवातीक तूं जेन्ना एक नवो मोबायल घेता तुका एका दिसा भितर जमता ऑपरेशन स्टार्ट पूण एक 2-3 बट हेच तुमचे फेलियर न्ही सर. विशय जाले जाल्यार कारण तुमची एक धाक जर तांकां आसत जाल्यार तांकां धाक आसा. धाक आसपाचो हांगा विशय कांय ना. पूण त्या टेक्निशियन जे कितें आहा पयलीं एक प्रोग्राम जाता, बरेचशे कार्यक्रम कितें जाले पयलीं आपले प्रत्येकान आपापलो सावंड हाडिल्लो. हो टेक्निशियन जे आमचे जे आहा पळय न्ही तांकां संदीच मेळना की तो सावंड ऑपरेट करपाक. न्ही तशें जाल्यार सर तुमी ते रोखडी घाईन तेचें इनॉग्रेशन कित्याक केलें जर हें सगळें रेडी नाशिल्लें जाल्यार? खंयची कोण सांगता कितें? तुमी म्हणटा की तांकां टायमूच मेळूंक ना. हांवें नाटक केलें न्ही रे. न्ही तुमी म्हणटा की तांकां टायमूच मेळूंक ना. तुमी आत्तां जशें म्हटलें की त्या टेक्निशियनाक टायमूच मेळूंक ना. टायम म्हणल्यार कितें आसा, टायम केन्ना म्हणटा
पडटा जे ते वेळाचेर थंय कार्यक्रम जातले आनी तो टॅक्निशियनाचो हात, कारण कितें जाता तो हात तेजेर जमतलो, जम तेजो बसतलो तेन्नाच तो बरे पैकी आउटकम दिवपाक शकता. तुम्ही पयलीं कितें करूं नाका म्हणटा, नाल्यार हे तुमचेर आरोप जावचेच नाशिल्ले. पयलू केन्ना करपाचें? सो तुम्ही भायलो सिस्टम घालता म्हणून तांकां ऑफकोर्स तशें जालें न्ही तें. भायलो सिस्टम घालता आतां कशें आसा न्ही, बट ते भायलो सिस्टम घालता कारण तुमचे टेक्निकल भायलो सिस्टम घालप प्रत्येकाक एक हें आसता की आपलो कार्यक्रम बरो जावपाक, बरोबर न्ही. आतां पळय मॅक्झिमम ते म्युजिकल मोठे मोठे कन्सर्ट आसा. आतां फॉर एग्जाम्पल फाटल्या बॉडीक तो कार्यक्रम आसलो तांकां त्या तरेचो सावंड सिस्टम जाय, कारण तांकां त्याच तरेचो सावंड सिस्टम तांगेर बशिल्ले आहा. कोण आपलो कार्यक्रम अशें हेजे पयलू जातालें कला अकादेमीचोच सावंड वापरताले अशातली कांय गोश्ट ना. बरेचशे अशे काही गोश्टी आपयताले की आपलो स्वता सावंड घेताले कारण तांकां फॅमिलियर आशिल्लो. कला अकादमी नव्यान जाग्यार घाल्या अशें सांगतात ताका जाप दिवन कलाकार राजदीप नायकान कला अकादमीची बिगडत वचपी परिस्थिती सोबे माजार हाडली. फकत बांदावळ न्हय पूण आवाजाची वेवस्था आनी हेर सवलती लेगीत उण्या दर्जाच्यो घाल्यात म्हूण ताणें सांगलें. कला अकादमीचे माचयेर रावन लोकांक बरो दिवेट दिवंक कलाकार तळमळटा आसतना नाटक व तियात्र पळोवंक आजीच जालेल्या लोकांक फावो ते परी नाटक तियात्र पळोवंक आयकूंक मेळना. कला अकादमी जाग्यार घालूंक मंत्री गोविंद गावडेन दुडवांचो सारको वापर करचो म्हूण राजदीप नायकान मागणी केल्या. ही मागणी मनार घेना जाल्यार कलाकाराक रस्त्यार येवचें पडटलें म्हूण ताणें फुडें सांगलें. जाणें आपली तकली वापरून हेजे एकॉस्टिक तयार केल्ले, ते एकॉस्टिक काबार करून दवरला. कारण हो मल्टीपर्पज हॉल न्ही, हे थिएटर आशिया खंडान हेजें नांव आशिल्लें. आनी हे एकॉस्टिक आसा पळय थंय आवाज घुमता म्हणून आमकां ह्या थिएटराची सावंड सिस्टम जी कितलेशेच कोटी म्हणून गेल्या ती तयार जायना. फाटल्यान आमी ह्यो ज्यो लायटी दिश्टी पडटा पळय ह्यो लायटी आखांत ज्यो आशिल्ल्यो कोणूच हेका नांव दवरपाक शकनाशिल्ले, पूण आयज ज्यो LED वापरल्या 1000 जो स्पॉट आशिल्लो तो काडून 100 स्पॉट घातला. जेन्ना तुमकां नाटक जेन्ना प्रेझेंट करता तेन्ना खुबसो काळोख दिसता. हो काळोख आमचो न्ही, हो कला अकादमीन जें कितें कर्म केलां ह्या मिनिस्टरांनी आनी ह्या मिनिस्टरांनी आनी तांच्या जाळवणदारांनी तांची ही कर्मा. ही लायट ऑटोमॅटीक कलर चेंज जाता. तिसरी गजाल हो जो पड्डो आसा तो पड्डो भितर वता ऑटोमॅटीक भितर वतालो. आयज आमकां तो ओडून भितर व्हरचो पडटा. ही परिस्थिती करून दवरल्या. ही कला अकादमीची परिस्थिती. म्हणून हांव कला अकादमीच्या अध्यक्षाक आमच्या मानाधीक मुखेलमंत्र्याक कोणे कलाकारांक सांगू ना सांगू एक कलाकार म्हणून म्हाका सांगपाक जाय, कारण हो आमचो जनतेचो पयसो तुम्ही वाट लायला हे खणखणीतपणान सांगता तेन्ना तुम्ही जाग्यार येतले. आमच्या मिनिस्टरांक पावनी, आमच्या आर्ट अँड कल्चरल मिनिस्टराक पावनी, सगळ्यांक पावनी. ही जी वास्तू आसा कला अकादमी फाटली 3 वर्सां जाली बंद आशिल्ली आनी ही वास्तूची गणना अशी आसा की आशिया खंडान ह्या वास्तूचें नांव घेतलें वतालें. हांगा जर पिन पडली जाल्यार फाटल्या मनशाक ते आयकोपाक येताले. फाटली 3 वर्सां जाली आमच्या सरकारान ही रिनोवेट करपाच्या नांवान कितें तरी केलां. आतां कितें तरी केलां ते कितें केलां हें तुमकां सांगपाक सोदता हांव. 70 का 75 कोटी मोडून आमची कला अकादमीचें रिनोवेशन केलां अशें गोविंद गावडे मानाधीक मंत्री म्हणटा आनी ताका क्लीन चिटूय आमचो मुख्यमंत्री दिता. जर 75 कोटी रुपया मोडून हे रिनोवेशन केलां जाल्यार हे 4 स्पीकर आमी भाड्याचे हाडून लायल्या. भितर मायक आसा ते सगळ्या भाड्याचे. ही दशा माझ्या पंढरीची, आम्ही कलाकारांची पंढरी म्हणटा ती अकादमी त्या पंढरीची केल्या. हेंका कोण माफ करतो ना. आम्ही गोंयकार तरी माफ करचे ना आनी तांकां काळू आनी इतिहासूय माफ करचो ना. हांव मागता मातसो कर्टन ओपन करचो. सरकाराक सांगपाक सोदता, प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदता, हे पैसे तुमच्या घराकडचे न्ही, आमच्या कश्टाचे पैसे. जशी कला अकादमी आशिल्ली तशीच आमकां जाय पडटली. गोंयचो कलाकार उठो न उठो, राजदीप नायक कलाकार म्हणून सगळ्यांक फुडें आसतलो आनी तुमकां जाय तशी ही कला अकादमी परती जावची ह्या खातीर हांव वावुरतलो. देव बरें करूं. कितलेशे तियात्रीस कलाकार आवाज करिना. हांव मागता सगळ्या कलाकारां कडेन की आवाज करुया आनी ही कला अकादमी चान्स करुया आनी आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकरान जी आमकां दिल्ली तशी करून घेवया. देव बरें करूं. केंद्राचो गौर मंत्री अमित शाह अब्रिलाचे दुसरेर फोंडे आनी अब्रिलाचे तिसरेर म्हापशां ओल्ड एज सोबीन उलयतलो म्हूण बीजेपीचो राज्याचो प्रेसिडेंट सदानंद शेट टनावाडेन सांगलें. फुडें आयकात. एनडीएची ज्या वेळाचेर मिटींग दिल्लीक जाता त्या वेळाचेर एमजीपीचे दीपक बाब ढवळीकर हे सदनीत थंय वचत आसतात
आणि एकूण प्रचाराची आतापर्यंत जर पळयलें जाल्यार बऱ्या तरेचो प्रचार फुडें वचत आसा. बरो रिस्पॉन्स गोंयच्या सगळ्या मतदारसंघा भितर आमकां मेळत आसा. दक्षिण गोंया भितर जी आमची प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीची सभा जाली त्या सभेक बऱ्या तरेचो प्रतिसाद सबंद दक्षिण गोंया भितर आशिल्लो. आमी जास्त स्ट्रेस ही दक्षिणेक दवरिल्ली आनी त्यामुळे एक बरी मॅसेज सबंद गोंयभर त्या पब्लीक मिटिंगेच्या संदर्भात गेल्ली आसा. आनी एकूण आमचे प्रधानमंत्रीजी नरेंद्र मोदीजी हांका एक समाधान त्या एकूण उत्साह जर पळयलो तांच्यांनी सांगले की आनंदोत्सव साजरी करपाक आसा की निवडणुकीची अशा तरेचे तांच्यांनी त्या सभे भितर उल्लेख केलो. येणाऱ्या दिसांनी आमच्यो 2 NDAच्यो पब्लीक सभा जावपाच्यो आसात. उत्तर गोंयाक लागून आमचे म्हापसा हांगासर आमचे होम मिनिस्टर अमित भाई शहाजी हांची जाहीर सभा 3 तारखेर सांजे 5 वरांचेर म्हापसा नवीन बस स्टँड आसा थंय जावपाची आसा NDAची पब्लीक सभा. आणि दुसरी NDAची सभा आमची फोंडा तालुक्या भितर फोंडा हांगासर 2 तारखेर सांजी 5:30 वरांचेर जावपाची आसा. आणि त्यामुळे ह्या दोन्ही सभेक मोठ्या संख्येन फोंडा जावपी सभेक फोंडा तालुक्यातले सगळे जाण आसतले. लोकसभेच्या 2024 एलिसावांच्या निमतान एलिसावांच्या कमिशनांक मुगडारा दीस पणजेच्या सांत ओमे वाठारांत रावपी 85 आनी अदीक वर्सांचे पिरायेच्या लोकां खातीर बॅलट पेपरां उदेशी मतां घालपाची रीत सुरू केली. देशान EVMा उदेशी मतां घालप जातलें ताका लागून बॅलट पेपरा उदेशी मतां घालपाची सवलत फकत मालगोड्या मतदारांक आनी कुडीचे अडचणीक लागून जाचे कडेन घडना ताचे खातीर आसा, कित्याक ताका मतां घालपाच्या जाग्यार वचूंक आगोड जाता. The Election Commission on Tuesday initiated the house-to-house visit for the ballot paper voting process for senior citizens in Sao Tome, Panjim for the upcoming Lok Sabha election 2024. The process involves the election team reaching out to the identified voters, providing them with the necessary forms and assistance to fill out the postal ballot. The completed ballots are then collected by the team and securely transported to the designated counting centers. A dedicated team from the North Goa Parliamentary Constituency is conducting a house-to-house visit to enable eligible voters to exercise their democratic rights. Sagun for Herald TV. माडेचे उदक दुसरे वाटेन वडयतात ते थांबोवंक आपणाचो सरकार जीव दिवन वावुरतलो म्हूण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान आनीक एक फावट सांगलें. माडेची नोत गोंयचो जीव आनी ती आपणाक आपणाची आवय सारकी आसा म्हूण ताणें सांगलें. फुडें आयकात. म्हादई हो विषय जो आसा हो राष्ट्रीय विषय आसा हांव ना म्हणटलो, कारण इट इज बिटवीन द 2 स्टेट्स, इट इज अ 3 स्टेट इंटर स्टेट इश्यू आसा. इट इज अ मॅटर इन द सुप्रीम कोर्ट. म्हादई प्रवाह फॉर्म केल्लो आसा आनी 100% तांच्या खातीर तो राजकारणाचो विषय आसा. म्हज्या खातीर तो जीवन जायनी म्हणटा. काँग्रेसी खातीर फक्त राजकारण ते कर्नाटकानूय एक उलयतात, गोंयान एक उलयतात, वेगवेगळे विषय आसतले. बट आमच्या खातीर आमी सदोदीत सांगला आमी केन्नाच विषय जो आसा पळय हो विषय सोडूंक ना आनी अजुनूय हेज्याय फुडें म्हादईचो विषय जो आसा फॉलोअप करून म्हादई डायवर्जन जावपा खातीर आमी दिवपाना. एलिसावांची जागृताय चलतना गोंयान लागू जावपी खंयच्या विशयाक मौन ओडून घेतला हो प्रश्न हेराल्ड टीव्हीन साबार नागरिकांक विचारून ताचे कडेन घेतलेली मतां आयचे स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा. आयज खुबश्यो पॉलिटिकल पार्टी भायर कॅम्पेनिंगाक भायर सरल्या आनी ते आपापलो मॅनिफेस्टो लोकां मदीं पावयतात आनी ते आपले इश्यूज रेज करतात. एज अ गोंयकार म्हाका दिसता की थोडेशे इश्यूज हांवूय रेज करपाक सोदता. पयलीं म्हणजे कोल हँडलिंग जें आसा, दर एक पार्टीन सांगपाक जाय की फाल्यां ते पावरान येतकीर कोल इश्यू कसो सेटल करतले, OCI इश्यू कसो सेटल करतले. आयज मायनींग बंद आसा, मायनिंगाक लागून खुबशे अनएम्प्लॉयमेंट वाडला, खुबश्या लोकांचे धंदे बंद जाल्यात मायनींग बेल्टाक, ते बेगीच्या बेगीन कशे स्टार्ट जातले. आमचे नुस्तेकार भावांचो जो धंदो हो LED फिशिंगाक लागून तांकां आमच्या लोकल नुस्तेकारांक खूब त्रास जाता, हे कशे बंद जातले. मागीर तेच प्रमाणे ST आनी OBC जे पॉलिटिकल रिजर्वेशन आहा
तेजेरूय फुडले येता त्या सरकारान आमकां सांगचें पडटलें, जावं हे कॅम्पेनींग करता त्या पार्टीन सांगचें पडटा तेंचो स्टँड कितें आसतलो. आयज तुमी पळयत जाल्यार आमचे जे डेली निड्स आसा, राशन आसा, ते खूब रेट्स तेंचे दाळ म्हण, रायस म्हण, दर एक गजाल वाडलेली आसा. आयज करप्शनाचेर आमकां कंट्रोल करपाक पडटलो. आयज लॉ एंड ऑर्डर आमकां सांबाळची पडटली. आनी ह्यो सगल्यो गजाली घेवन राजकीय म्हाका दिसता पक्षांनी आपलो स्टँड घालचो. आनी मेन इम्पॉर्टंट इश्यू म्हणटा तो सावथ गोवा खातीर आहा तो फूल फ्लॅज सावथ गोवा जें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा तें चालू जावपाची अत्यंत गरज आहा. कित्याक सावथाक साकून नॉर्थाक जीएमसीक ट्रॅव्हल जावपाक खूब टायम लागता. सो समज सावथ गोवाचें फूल फ्लॅज हॉस्पिटल तयार जालें जाल्यार म्हाका दिसता एंटायर सावथ वील बी सॅटिस्फायड अँड हॅप्पी. आनी बेगीचे बेगीन हे इश्यूज घेवन म्हाका दिसता जे लोकल इश्यूज आहा, जे दर एक मनशाक लागता ते इश्यूज घेवन सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीन मुखार सरचे. लोकांक याद कमी उरता, लोकांची मेमरी शॉर्ट आसता. तेन्ना हांव सांगपाक सोदतां की 2012 जी परिवर्तन यात्रा म्हणून काडिल्ली बीजेपी गव्हर्मेंटान, तेन्ना स्वर्गेस्त मनोहरभाई पर्रीकर परिवर्तन यात्रेचेर भोंवताले. तेन्ना पळय जी परिवर्तन यात्रा चलताली, सगळे मतदारसंघांनी जाल्ली, वाळपय जाल्ली, फोंड्या, सगळ्या मतदारसंघांतल्यान ही परिवर्तन यात्रा वताली. त्या यात्रेन वता आसतना मनोहर पर्रीकरान थोड्यो फायली सांगिल्ल्यो. एक एडीसी घोटाळ्याची फायल, दुसरे जॉब स्कॅमाची फायल, आणि तिसरी रेप केसीची एक फायल आसतली, ड्रग्स केसीची फायल, आणि सगळ्यात व्हडली फायल म्हणजे मायनिंग स्कॅमाची फायल. कित्याक आता पळय 2012 खूप जाले, आता 12-13 वर्सां 14 वर्सां जाली आसतली. तेन्ना ती लोक विसरतात, बाकीचे आमचे आमदारूय विसरले आसतले. सगळे लोक तेन्ना याद करून दितात. त्यो फायली मातशे मेळटाले काड, कित्याक लोकांचो पयसो तो ईडीसी स्कॅम म्हणजे लोकांचो बुडयलो किंवा सरकाराचो पयसो बुडयला. मायनिंग स्कॅमान असो घोटाळो जालो, 1000 कोटीचो घोटाळो जाल्लो, ती फायल काड. कित्याक आज मायनिंग बेल्टान लोक उपाशी पडल्या, लोकांचे ट्रक अशे कुसल्या. तांकां बाबड्यांक कितें सबसिडी, तांकां कितें दिवपाक हो पयसो तुमचे कडेन यूज जातलो. आणि सगळ्यात व्हडली रिसेंटली म्हणटा तशी हालींच ही वयरूच आसतली तुमची फायल, चड सोदपाक गरज पडची ना. व्हेंटिलेटर स्कॅम फायल आणि पीडब्ल्यूडीची जॉब स्कॅम फायल, ह्यो फायली हांगाच थंय लागीं आसतल्यो तुमकां मेळटल्यो. हांव तुमकां एकूच सांगता की तुम्ही खरेंच लोकां खातीर करपाक सोदता, हे रेव्हेन्यू तुम्ही गव्हर्नमेंटाक हाडपाक सोदता, आणि इन्क्वायरी जर ह्या फायलींचेर करत न्ही तुमकां लोकांक पयस सोदपाक वचचें पडचें ना. बाबा ते कोण पळय आसात जांचेर ह्यो केसी जाल्या, हे तुमचेच बरोबर खंय तरी प्रचाराक भोंवता आसतले, तेन्ना तुमकां इन्क्वायरी करपाक त्रास पडचे ना. हे मनीस तुमचेच कडेन आसा. तेन्ना ह्यो सगळे इन्क्वायरी करात आणि हो पयसो आसा पळय सरकार रिटर्न घेयात, न्याय दिया ह्या फायलींक. आणि 27च्या इलेक्शनाक तुमकां बीजेपी गव्हर्नमेंटान ह्यो जर फायलींक न्याय दीत न्ही, प्रचार सुद्धा करपाची गरज ना. तुम्ही जे पळय सांगिल्ले 0% करप्शन, ते आम्ही खरेच मानतले की बीजेपी गव्हर्नमेंट आसा तो खरो 0% करप्शनाचेर आपले तथ्यार सारखे आसात. तेन्ना हांव तुमकां सांगता ह्यो फायल्यान जर तुमकां कितें हेल्प जाय ह्यो फायली सोदपाक किंवा इन्क्वायरी करपाक, जाल्यार तुमकां चड त्रास जावचे ना. हे सगळे मनीस तुमचे बरोबर भोंवता आसतले, भोंवताच प्रचाराक विचारपाक शकतात तुमी, बाबा हें अशें कशें तें कशें. तुम्ही सगळे इन्क्वायरी करात. ताच्या भायर जर तुमकां कितें हेल्प जाय आमी आसा तुमकां हेल्प करपाक. कशें जावं हे पयशे आमी गव्हर्नमेंटाक रिकवर करून दिवया. जो आमच्या जॉब्सांची रुलो शकना, आमच्या सेंट्रलाक कितलेशे जॉब आसा, गोवा शिपयार्ड म्हण, मोपा एअरपोर्ट म्हण, आमच्या बँकेनी म्हण, आमच्या पोस्टांनी म्हण, जाल्यार भाऊ हे जॉब गोंयकारांक कित्याक दिवंक पावलो ना. दुसरो मायग्रंट इन्फ्लक्स वाडत आसा, दिसान दीस गोंयांत वोटिंग कार्डां वाडत आसा. मायग्रंट रेप, मर्डर, चोरयो करीत आसा, जाल्यार भाऊ हेजेर कित्याक ओगी आसा. तिसरो आमचो जाग्यांचो प्रश्न, स्पेशली 70 लोकांची जमनी अजून नांवार ना, जाल्यार हेजेर भाऊ कित्याक ओगी आहा फाटली 25 वर्सां. काजूंची रेट फक्त 111 रुपया आसा. लोकांची हांगा जमनी नांवार ना, लोकांक सपोर्ट प्रायज मेळना, लोकांक सबसिडी मेळना. आनी दिव्या राणे करोडांनी पयशे मोडटा काजू महोत्सवाक, तिच्या कडेन कोऑपरेशन आहा काजूचें, जाल्यार ती काजूंची रेट कित्याक वाडोवंक पावली ना. सो हे फावटी लोकांनी पिशे जावचे न्हू. (2024) लोकसभेच्या 11 पाटभुंयेर
गोंयांत कितें कितें घडटा ताचेर नदर मारुया. लिपून आरोप करू नकात रे बापानो. सामने आओ. खुल्या व्यासपीठाचेर ह्या कॅमेऱ्याच्या समोर तुमच्या सगळ्यांच्या समोर आम्ही खुली चर्चा करूया. आरोपाची जंत्री गाडीत राहत. खलब किसी को डरने वाला नहीं है. आणि आजही मुख्यमंत्र्यांनी ऐकते म्हणजे भाषण. चलो कसल्यो फायली उघडपाच्यो आसा त्यो उघड. 25 वर्षांच्या आधीपासून तुमच्या बीजेपी गोंयांत उबो करणारो सगळ्या ह्या माझ्या मित्रांपैकी आता जो उल्लेख केलो त्यातला हा मनीस सांगचे पडटा. या प्रत्येकाक या काँग्रेस या भाजपा मधल्या अगदी आमचो नायक श्रीपाद नाईक यांच्या सकट श्रीपाद जो पहिले फावट जो आमदार झाला मडकई मतदारसंघाच्या बरोबर त्या मडकई मतदारसंघात लालकृष्ण अडवाणी बरोबर उभं राहून त्याला निवडून आणण्यासाठी प्रयत्न करणारो रमाकांत करप खात्री आसा तुका माझ्या नावान तुझं उलोवपाची. तुमचे कार्यकर्ता पळय आयकतात आणि पळयतात. म्हाका तांकां एक प्रश्न. तुम्ही पहिले भायर येऊन आज नारे लायले की बीजेपी नोंद पण नारे आम्ही तुमचे खूप नारे ऐकले. तुमच्या प्रधानमंत्रीचे नारे ऐकले पण एकूय ताचेर सोल्युशन ना. ते तुम्ही नारे हांगा येऊन लावच्या पेक्षा पयर जेन्ना प्रधानमंत्री दाबोळे आयिल्लो थंय वचून तुम्ही नारे लावपाक जाय आशिल्ले. कसले नारे? ह्या प्रधानमंत्रीचो नारो आशिल्लो हर घर जल. तुम्ही ताका वचून सांगपाक जाय आशिल्लें की तुजो नारो जो आसा हर घर जल. आमच्या सगळ्या घरांनी हर घर नळ आसा पूण जल ना. तुवें 2014 येवन सांगिल्लें की तुमकां आपूण स्पेशल स्टेटस दितलो. तो तुवें अजून आमकां दिल्लो ना. तुवें 2014 मेरशे सांगिल्लें की आपले सरकार येतकीच 3 महिन्यांनी आपूण मायनिंग चालू करतलो. हे नारे तुमी वचून पयर दाबोळे लावपाक जाय आशिल्ले की आमचे मायनिंग केन्ना चालू जातलें. हांगा येऊन नारे लायले म्हणून काय जावचें ना. आणि एक 8 दीस पाशेच काडात. फाटल्या वर्सा परस 2024 वर्सा वेक्टर बोर्न दुयेंसाच्यो केसी ओदीक वाडल्यात म्हूण नॅशनल वेक्टर बोर्न डिजीज कंट्रोल प्रोग्रामांची डेप्युटी डायरेक्टर डॉक्टर कल्पना महात्मेन सांगले. 2024 वर्सांतल्या जानेर आनी मार्च म्हयन्या कडेन सोर करीत जाल्यार 2024 वर्सान वेक्टर बोर्न दुयेंसाच्यो केसी 70 आनी 7 वाडल्यात. जातून 24 देगीची दुयेंसां आसात अशें तिणें फुडें सांगलें. Deputy Director of the National Vector-Borne Disease Control Program Dr. Mahatme attributes the rise in dengue cases to mosquito breeding in this stagnant water, emphasizing the importance of proactive measures to prevent water accumulation in and around households. Regular removal of stagnant water from tree trunks, refrigerators, air conditioners, and other potential breeding grounds every 7 days is recommended to curb the spread of dengue. She further said that mosquito breeding in water stored in quarters for migrant workers has been identified as the primary cause of this surge. The majority of cases have been traced back to settlements of migrant laborers and construction workers, where water is stored due to scarcity, she added. 26 होली क्रॉस इंटर-विलेज फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळांत सीईसी कांसावली पंगडान जिखता जिखना असो तरेच्या खेळांत जैत जोडली. सीईसी कांसावली आनी दावोली स्पोर्ट्स क्लबा मदें दावोलीच्या पंगडान खेळाच्या 19व्या मिनटाक पयलो गोल मारलो. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.